संस्कृताय जपोन दवरपी काणकोण वाठार आपली कला आणि पारंपारीक उत्सवांक लागून बरोच फामाद आसा। काणकोणचो शिगमो तातूंतलोच एक। देविदास गांवकारान ताचेर उजवाड घातला। पळयात। खरी संस्कृताय म्हणटा ती गांवानच आसा अशें दर एकलो म्हणटात आणि जेन्ना आमी गांवांनी वयता तेन्ना वेगवेगळ्या तरेचे कल्चर वेगवेगळ्या तरेची कला आमकां पळोवपाक मेळटा। खास करून सांगे केपें आणि काणकोण सारक्या गांवांनी आयज आगळ्या वेगळ्या प्रकारचो जो ओरिजिनल ऑफ ट्रायबल्स म्हणटात किंवा मातयेचो ओरिजिना कडेन संबंध आशिल्लो असो शिगमोत्सव गांवांनी आतां सुरू जालात। आणि ह्या शिगम्याच्या निमित्तान गांवांतले दर एक ग्रूप खास करून मेळ ह्या नांवान वेगवेगळ्या गांवांनी भोंवतात आणि ह्या मेळाच्या निमित्ताने दर एकामेकाच्या गांवचे जे संबंध जे आसा ते एकठांय जातात आणि हे संबंधच फुडाराक तांकां खूब उपेगाचे ठरता। ह्या शिगम्याच्या निमित्तान ते आपापल्या मांडाचेर खास करून आरती चौरंग तरेचे त्याच बरोबर वेगवेगळ्या तोणयाचे प्रकार जे आसा खेळ खेळटात आणि आपल्या मुळासाकून आणि कुळासाकून आयिल्ली परंपरेची जी कला आसा ती कला आपल्या येणाऱ्या नव्या पिळगेकूय ते दितात आणि ह्याच शिगमोत्सवा सारख्या उत्सवांतल्यान नव्या जनरेशनाक शिकप आणि त्याच बरोबर एक प्रकारे युनायटेड रावप हे कौशल्य जे आसा ते सातत्यान आज पर्यंत ह्या जाणट्यांनी हांगासर सांबाळून दवरलेलो आसा। सद्याक हो जो शिगमो आसा तो आतां गांवांनी गेल्या 2 दीस जाल्यार सुरवात जाल्ली आसा आणि येणाऱ्या होळी पर्यंत आणि ताच्या उपरांत कांय गांवांनी आणि 2 दीस पर्यंत चालू उरतलो। ह्या शिगम्याचे वेगळो जर आस्पाव घेवपाक जाय जाल्यार आमकां गांवांनी येवचें पडटलें। खऱ्या अर्थान गांवच्या कलेक मान दिवन ती जाणीवकाय करून घेवची पडटली आणि गोंय सारक्या सरकारान कलेच्या नांवाचेर संस्कृतीच्या नांवाचेर कोट्यांनी पयशे जे मोडटात ते हांगासरल्या ह्या कले खातीर आणि ह्या गांवच्या संस्कृती संवर्धना खातीर उपाय करपाक जाय अशें दर एकल्याचें म्हणणें आसा। आमचो ग्रुप जो आहा आमचो मेळ आसता। आतां आमचो शिगमो स्टार्ट जालो म्हणल्यार दशमीचे पयले स्टार्ट जाता। काल पयर दसम जाली आनी दसम नंतर आमच्या सगळ्या गांवांचो मेळ आसता, सगळे एकट्यान येता आनी सेपरेट ग्रुप करता। 2 आमचे भाशेचे 2 ग्रुप जाता। एक आमी ती बाळ्ळी म्हालान वयता, एक काणकोण येतात। आनी मेळाक येता आसतना आमकां सगळ्या कंपल्सरीनी माथ्याक टोपी आसपाक जाय आनीक धोतर नाजाल्यार हाफ पॅन्ट, पूण हे आमगेलो हे आसता पेराव। तुम्ही कोण चपलां बी कोण घालून आयले ना? आमच्या मेळाक येत आसतना आमकां चप्पल मांडार घालपाक मेळना, सो आमी खंय भायर भोंवता तेन्नाय आमकां घालपाक मेळना। कितलेय तापले जाल्यार चुकून आमकां ते बेश्टे विदावट चप्पलच वयचें पडटा आनी आमी गाडयांनी भोंवना, कित्याक ते आमचे रानांतले वाट आसा पळय त्याच वाटेन येवचें पडटा आमकां। आनी कितें रिस्ट्रिक्शन आसा मेळाक? रिस्ट्रिक्शन म्हणजे काय ना, रिस्ट्रिक्शन अशें आसा की आमचे जे शिगमो स्टार्ट जाता पळय तेन्नाच्यान आमी शिवराक नुस्तें ना आनी कांय ना, तशें कांयच ना। आमकां गेल्या गांवांत जेवण मेळटा आमकां, तें आमकां करून दवरता, रेडी आसता। आमचो खेळ जालो की मागीर आमी सगळें जेवपाचें, कितलेय आमचो मेळ आसूं जाल्यार ते आमकां खंयच्या गांवांत वयता त्या गांवांत जेवण करून दवरता। करपाकच जाय हो शिगमो आमचो देवाचे हेतून, आमच्या देवाचे जें कितें नमन घालपाचें आसता तें आमकां कंपल्सरी तें करपाकच जाय। तें आमचें सोडून आनी आमी हेजी फाटीं सोडून आनी आतां हेजे फुडें जावचें ना। म्हाका दिसता जें कितें आसा पळय तें थोडें तरी आमकां तें करून दवरपाचे प्रयत्न करपाक जाय।
हे महत्व म्हणजे कितें देवाचें तें आमचो बेश्टो खेळ न्हू. आमी गेले कबड्डी खेळ्ळे, क्रिकेट खेळ्ळे, तो खेळ न्हू. तो खेळ कोणूय खेळूंक शकता, वर्साचे 12 महिने ते खेळूंक शकता. पूण ह्या आमच्या ह्या पारंपारीक खेळाक एक शिगम्याक अशें ना की आमी आयज हो खेळ मारलो फाल्यां ताका आमचो मान मोडटलो. सो आमचे फाल्यां शिगमोत्सव जाता, हांगा मिरवणूक जाता, थंय मिरवणूक जाता. आमी हो खेळ थंय प्रदर्शीत करूंक शकना, थंय दाखोवंक शकना. पयशे कितले मोडपा पडले ना. आज हे कितें जर पेवराव करता जाल्यार कमीत कमी पयलीं थोड्याच्या पयशांत जाताले, पूण आतां चड पयशे लागता. कितें जर पांयांक घालतले आनी कितें घालतले जाल्यार तरी सावन तूं सगळें कितें मॅनेज कशें करपाचें तें आपलें पळयता. पयशांक लागून तें खंय कण्ण पडपा ना. पूण इतलेंच की पांयांक हेजे फुडें कितें प्रॉब्लम जाता, कित्याक आतां कितें सगळे चडान चड भुरगे बूट घालता. पयलींचे आमचे लोक आसले, जाणटे लोक आसलेले, ते कितें आसताले सदां काम करपी, शेतान काम करपी ना खंय काम करपी, तेंगे पांयांक त्रास जायना आसले. पूण आतां आमी सगळे बूट घालता ह्या कारणान मातशें कितें बुटांचो प्रॉब्लम म्हळ्यार वचपाक त्रास जाता. मे बी हांगा मुखार आनी कितें तरी फ्युचराक कितें पांयां खातीर तरी कितें करचें पडटलें अशें म्हाका दिसता. कित्याक आतां तशें ना, जनरेशन बदलता तशें मातशें तरी हें जरी जिखून दवरपाक जाय जाल्यार कितें तरी मातशें सकयल वयर करचें पडटा. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, मनीषा जाधव आणि भक्ती पैबाळगी.